58 वर्सां पिरायेची शैला घाडी हिच्या खून प्रकरणात दिवचल पोलिसांनी 34 वर्सां पिरायेच्या सागर राऊळाक अटक केल्या। पुलिसांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण आरोपीक महाराष्ट्रातल्या ठाणे हांगा अटक करून आयज सकाळी दिवचल पोलीस स्टेशनात हाडलो। साखळी मतदारसंघातल्या चिकणे कुडण्या एके बायलेचो घरांत खून जाल्ल्याचे प्रकरण उक्ताडार आयिल्ले। शैला घाडीचो तिच्या घरांत खून जाल्लो। पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केलो। तिच्या धाकल्या चलये खातीर केल्लो लग्नाचो प्रस्ताव तिणे न्हयकारिल्ल्यान आरोपीन रागान तिचो खून केल्ल्याचे उक्ताडार आयिल्ले। आरोपी फरार आशिल्लो। महाराष्ट्रातल्या ठाणे हांगा ताका अटक करून आयज सकाळी दिवचल पोलीस स्टेशनात हाडलो। 58 वर्सां पिरायेच्या शैला घाडी खून प्रकरणात दिवचल पुलिसांक येस आयिल्लें आसा। दिवचल पुलिसांनी सागर राऊळ जो 34 वर्सां पिरायेचो आसा ताका अरेस्ट करून आयजूच दिवचल पुलिसांनी दिवचल पुलीस स्टेशनाचेर हाडलेलो आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ताका ठाणे महाराष्ट्र हांगा अरेस्ट केल्लो आनी आयज ताका दिवचल पुलिसांनी स्टेशनाचेर हाडलेलो आसा। हातून जी शैला घाडी आसा तेच्या चलयेचे आनी ह्या जो एक्यूज आसा तेचे प्रेम प्रकरण आशिल्लें आनी जी आवय आसा शैला घाडी हिणें लग्न करपाक न्हयकार दिल्ल्या कारणान हो खून जाल्लो अशी माहिती आमकां मेळ्ळी। आयज दिवचल पुलिसाचे PI विजय राणे यांच्या मार्गदर्शना खाला ही यशस्वी अशी टास्क जी आसली ती दिवचल पुलिसांनी अचीव केल्लेली आसा आनी आयज ताका दिवचल पुलिसांनी हांगा दिवचल पुलीस स्टेशनाचेर हाडला। ह्या फुडें कळटलें की ताका कोर्टान प्रोड्यूस करतले आनी ताका कितकी शिक्षा जातली हे। आज हे जे प्रकरण चिकणे कुंडे हांगा घडिल्लें आनी त्या उपरांत हो जो सागर आसा तो फरार आशिल्लो आनी दिवचल पुलीस तेचो फाटलाग करीत आशिल्ले। ताका मोबायला वयल्यान ट्रेस करून कालूच ताका थंय अरेस्ट केलो आनी आयज ताका दिवचल पुलिसांनी पुलीस स्टेशनाचेर हाडलेलो आसा। ह्या उपरांतची माहिती जी आसा ती आमकां मेळटली ह्या उपरांत आमी तुमकां सांगतले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक।